नमस्कार, तुम्ही पळतात गोवा 365 कोकणी खबरो आणि उर्वशी नाईक. पणजे पोलिसांनी मंगळारा वेळणाच्या 42 वर्षाच्या एलॉय गोमसाक परवानो नाशिल्ल्या पिस्तुलांसहित धरलो, तसेच ताचे कडल्यान 11 गुळयो जप्त केल्यात. पणजे कदंब बसस्टँडाचेर दुबावीत तरेन भोंवतना पोलिसांनी ताका धरला. हे घडणुके वेल्यान राज्यात कायदो व्यवस्था सारखी ना हे दिसता. बीजेपी वांगड्याच्या फॅक्टरीन मोठ्या प्रमाणात गोळी वखदां धरले उपरांत मडक्याच्या धाडेन धरिल्ले पैसे, शिंदळकी वेवसाय आणि बलात्काराच्यो घडणुके राज्यात घडत आसात. गोवा 365 ब्युरो पणजी. चिखल विद्यामंदिर स्कुला लागसर जाल्ल्या अपघातात 18 वर्षाच्या चल्याक जाग्यारूच मरण आयले. 2 दुचाकी चलोवप्यांनी रेस लायली. ह्या वेळार एकट्याचो गाडये वयलो ताबो गेलो आनी रस्त्या वयल्या डिवायडराक धपको बसलो, अशें घडणूक पळयतल्यांनी सांगले. हे घडणुकेंत गाडयेर फाटल्यान बशिल्ले सोहेल खानाक जाग्यारच मरण आयले. गाडी चलोवपी शाबीद शेखाक मार लागला. गोंयांत अपघाताच्यो घडणुक्यो घडत आसात, ताका लागून येरादारी नेमांची सक्ती करपाक जाय. अपघाताच्यो ज्यो घडणुक्यो घडटात तातूंत तरणाट्याचो आंकडो चड आसता. दोन बायकी आसल्यो, त्यो KTM बायकी, एक गोवा पासींग एक केरला पासींग. ते थंय म्हाका चुकले मातशे चिखले जंक्शनाचेर. मागीर हांव जेन्ना हांगासर पावलो जाल्यार बायक पडलेली आहा आनी एकटो फाटल्यान बसलो पळय भुरगो, तेजें तोंड फुटोन रक्ताचे व्हाळ जाले हांगासर तुमी पळयता. आनी तेज्या जो चलयतालो तोवूय पडलेलो आसलेलो. आमी हेका तेंच्यांनी रेसींग लायिल्ली फर्स्ट ऑफ ऑल, आनी ते मातशे टॅक्सीक आदावळे तेकाय घातलो फोणान तेंच्यांनी. मागीर हांगासरले आमी लोकल भुरगे एकठांय जाले आनी भुरगे आसलेले तेंच्यांनी एकट्याक फाटचो मातसो बरो आसलेलो तेका टॅक्सीन बसोन कॉटेजीन धाडलो. आनी जो सामको जो वायट परिस्थितीन आसलो तेका हांगासरल्याच भुरग्यांनी स्कुटरीर बसोन कॉटेजीन व्हेला. आतां तर फुडलें कांय खबर ना. 108 पावंक ना. गोवा पुलीस पावले, तेंच्यांनी सगळें क्लियर केलें. तेंचे मरे कॉम्पिटिशन चलताले म्हळ्यार हे डिवायडर हा एकदम सोमतो हिंगा मेला सोमतो तोंडाक आशे मार लागलो. मागीर कितें जालें? हांवें म्हळ्यार गेलो सोमती हॉस्पिटलांत एडमीट केला तेका. दोगांकूय ना, एकट्याक चिकली धाडला, एकट्याक रोगत इतलें पळय हिंगा रोगत. वास्कोच्यान आमचो खबराकार हिरू महाले. 2017 नोव्हेंबर म्हयन्यांत गोंय महिला काँग्रेसीची मुखेली प्रतिमा कुतिनो आनी हेर तिगांनी विधानसभा संकुला भायर आंदोलन केल्ले म्हूण तांचेर गुन्यांव घातिल्लो. मंगळारा ती म्हापशेच्या जिल्हो सत्र न्यायालयात हाजीर राविल्ली. पॅरा टिचरांक नोकरेंत घेवचे म्हूण तांणी आंदोलन केल्ले. 9 ऑगस्टाक सकाळी 10:30 हाचेर फुडली सुनावणी जातली. म्हापशेच्या फर्स्ट क्लास ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेटान महिला काँग्रेसीची अध्यक्ष प्रतिमा कुतिनो तशेंच पॅरा टिचरी स्मिता देसाय, रेशमा प्रभू आनी तृप्ती तिळवेक 3 जुलयाक हजर रावपाक सांगिल्ले. भारतीय दंड संहितेच्या 143, 147, 341, 332 आनी 323 कलमा खाला तांचेर गुन्यांव घातिल्ले. नाव समवेअर विंडिक्टीव पॉलिटिक्स इज गोईंग ऑन फ्रॉम द बीजेपी साईड. दे आर अटॅकिंग द महिला काँग्रेस. दे आर ट्राईंग टू स्ट्रँग्युलेट आवर वॉईस. दे आर ट्राईंग टू प्रेशरायज अस. सो वी शूड नॉट टॉक. म्हणल्यार हांकां आमकां डेमोक्रेसी आनी उरूं ना. आयज पळयात तुमी सॅक्शनां लायल्यात आमचेर, सॅक्शन 143, 147, सॅक्शन 341, 332, सॅक्शन 323 रेड वीथ 149 ऑफ IPC. आमी कितें हल्लो केल्लो? आमी गुंडागिरी केल्ली? परिकर इज द होम मिनिस्टर अँड इज युजींग दीज पुअर पुलीस ऑफिसर्स, इज युजींग द गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स, द गव्हर्मेंट मशिनरी अगेन्स्ट अस एज विटनसीस. माय क्वेश्चन टू परिकर इज वाय देर इज नॉट अ सिंगल इंडिपेंडंट विटनस. तुका हांकां कित्याक? हांकां दे हॅव टू बाव डाऊन टू यू बिकॉज दे आर वीथ यू, दे आर वर्किंग वीथ यू. आमकां नेक्स्ट आतां आपयल्लें आसा 9 ऑगस्ट इन द मॉर्निंग 10:30 इन द सेम कोर्ट. म्हापशेच्यान खबराकार संदीप कामुलकर. घेऊया एक व्यावसायिक विराम. विरामा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. मंगळाराक काँग्रेस विधीमंडळान घेतिल्ली बसका फुडले विधानसभेची तयारी करपा पासत घेतिल्ली अशें दिसतालें. तशेंच राज्यातली कायदो वेवस्था, घुवळी वखदां आनी CRZ ड्राफ्ट नोटिफिकेशनाचोय प्रस्न काँग्रेसीन उक्ताडार हाडला. विधानसभेच्या अधिवेशनाचो काळ वाडोवचो अशें काँग्रेसीन मागिल्लें, मात सभापतीन तांची मागणी मान्य करूंक ना. 12 दीस सगळ्या प्रस्नां खातीर पुरो अशें तो म्हणटा. ताजे भितर आमचे आयज ऑलमोस्ट सगळे जे 7 दिसांचे क्वेश्चना भितर आमचे मेन मेन क्वेश्चन सगळे कवर जाल्ले आसात. आनी आमची आनीक मिटींग परत जातली. जे रिप्लाय आयले उपरांत आजून रिप्लाय सरकारान दिवपाक स्टार्ट केलें ना. फक्त 2 दिसांचे क्वेश्चन फक्त सगळ्यांचे कितें आसा ते बुकलेट दिला आनी 5 दिसांचे आजून आयलें ना. आनी तेजे उपरांत रिप्लाय येवपाक लागतल्यो. रेजोल्युशन्स आमी घेवपाचे आसात. आयज आमचे सिनियर राणे जे आसात, राणे साहेब, तेणी कॅटामायन हाज्या ड्रग्सा विशयी स्वता रेजोल्युशन आयज कॉलिंग अटेन्शन मूव केल्लें आसा. तेजेर आमी सगळे जाण
मेंबर जे आसा सायन मारपाचे आसात अशे अनेक रेजोल्युशन आसात. म्हणप जाला की म्हाका दिसना कशे पद्दतीन उलोवप जाता तें की विरोधी पक्षाच्या आमदारांक टायम कित्याक दिवपाक जाय. टायम तर तांकां कमी म्हणजे टायम जो आसा तो पुरो जाता. असेंब्लीत बेगीन जावपाक जाय काबार जावपाक जाय अशें म्हणटात अशें कोणी तरी म्हणलें अशें पेपराचेर पळयल्लें पूण तें टोटल चुकीचें आसा. अशें आसलें जाल्यार प्रत्येक आमचे जे स्पीकर आसा जे आमचे उलोवपी जे आसता डिमांडाचेर उलयता आसतना तांकां बॅल मारून कित्याक थांबोवचें पडटा. जो टायम दिल्लो आसता त्या टायमा भितर टायम पावना म्हणून तर एक दोन दोन मिनटां तीन तीन मिनटां मॅक्झिमम पांच मिनटां दिवप जाता आनी स्टॉप करप जाता. ताका सगळीं मतदारसंघाची अडचण मांडपाक मेळनात. येता त्या विधानसभेक सरकाराक धडे धरपाची आमची तयारी पूर्ण जाल्ली आसा आनी लोकांच्यो ज्यो अपेक्षा आसात त्यो अपेक्षा आमी पूर्ण करपाक शकतले. कारण गेले वर्सभर हो सरकार लोकां विरोधी डिसिजन घेत आसात, गोंयचे विरोधी डिसिजन घेत आसात. गोंयच्यो प्रॉपर्टीज जवळ जवळ 99-100 वर्सांच्या लिजाचेर दिवन जशें करप्शन कशें करपाचें आनी कितलें फास्ट करपाचें ह्या सरकारची नीती जाल्ली आसा. आनीक आमी पयलीं सांगलां त्या प्रमाणे हो सरकार गोंय पीस बाय पीस विकता. पयलीं रिवर नॅशनलायजेशनाचे इशू हाडले, रिवर गोंयच्यो रिवर्स विकल्यो. कोलाचो प्रश्न आसलो, कोळशाचे प्रश्नाचेर रिणी हें केलें. नंतर हॅरिटेज आमचे सगळ्यो वेगळेवेगळे सायट्स आशिल्ल्यो त्यो हॅरिटेज सायट्स सगळ्यो गोंयच्या लोकांक विश्वासांत घेनासतना हिणी भायल्या भायर धाडल्यो. CRZ-चो आतां इशू आसा. CRZ-चे इशूचेर गोंयच्या सभार जे अफेक्टेड लोक आसात तांणी ऑब्जेक्शन फायल केल्लीं, आपली कन्सर्न फायल केल्लीं की हो जो न्यू CRZ नोटिफिकेशन जें आसा ताका तेजे बद्दल प्रश्न उपस्थीत केल्ले. आनी हे प्रश्न गोंयच्या फुडारा खातीर खुबशे गरजेचे आशिल्ले. गोंयचे सरकारान जो सरकार जेन्ना राज्यपालान भाशण केल्लें त्या भाशणान तेणी गोंयकारपणाचे उद्देश उल्लेख केल्लो आनी गोंय सांबाळून दवरतले हें उतर गोंयकारांक दिल्लें. पूण ज्या परिस्थितीन आनी ज्यातल्यान गोंय वयता त्या परिस्थितीन आमकां दिसना की गोंय हें गोंयकारां खातीर उरतलें. आनी CRZ हो तेजो मुखारलो स्टेप आसा. पणजेच्यान व्हिडियो पत्रकार श्यामचारी. मडगांवां कोंकणी सिनेमा थिएटर आनी कला दालन उगडटले. कोंकणी सिनेमा आनी संस्कृताय मुखार काडपाक हे बांदपाचे उतर फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायान दिला. गोंय राज्य साधन सुविधा उदरगत म्हामंडळाच्या अधिकाऱ्यां वांगडा ताणें मडगांव रविंद्र भवनाची पळोवणी केली. ताचे उपरांत तो उलयतालो. GSIDC अधिकारी फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसाय आनी रविंद्र भवनाच्या वांगड्यांनी ही पळोवणी केली. फाटल्या 10 वर्सां सावन रविंद्र भवनाची जतनाय घेवंक ना, तशेंच बरेंच काम ताटकळत उरलां अशें विजय म्हणटात. रविंद्र भवन म्हणटा तें गेले 10 वर्सां रविंद्र भवनाक मेंटेनन्स ना आनी रविंद्र भवनाक कांय जावंक ना. मेंटेनन्स पयलीं आमी ह्या वर्सा केल्लें जेन्ना हांगा जे मरीन एक्सपोर्टर्स कॉन्फरन्स जाल्लें ताचे पयलीं आमी ताका मेंटेनन्स केलें. हांगा थोडे इश्यूज आहा. एक म्हणल्यार एक विजिलन्स केस पेंडींग आहा, ताचे खातीर कांय काम घेवंक जायना अशें म्हणून चड करून ऑथॉरिटीज ब्युरोक्रॅटांचे उत्तर आसता. आज मेन आमचो मूळ मुद्दो असो आहा की आमी एक आर्ट गॅलरी एक्सक्लुसीव एक थिएटर चड करून आमचे कोंकणी सिनेमाक प्रोमोट करपाक बूस्ट करपाक एक्सक्लुसीव थिएटर 600 सिटींग ऑडिटोरियम थिएटर कितें तें. तिसरें हें जें ओपन एर आसा तें आमी डिवलॉप करून ताका वयर ग्रीन रूम बी एक फ्लोराचो ग्रीन रूम करून इंटरनॅशनल रॉक कॉन्सर्ट बी जावपा खातीर हे तीन इश्यूज आमी प्रायमरीली हातान घेतात. उरिल्लें आसा तें मेंटेनन्स, टॉयलेट बरें जातलें, तियात्रांक जे कोण लोक येतात तांकां दिसतलें, हांगा जें आमचें नुस्त्याचें मार्केट जालां ते भशेन म्हळ्यार डिस्टिंक्ट डिफरन्स हें दिसतलें, हें आमी करपाक फुडें सरल्या. मेजर इश्यूज म्हणटा ते एक मेंटेनन्स आनी हे तीन व्हडले इश्यूज. तातले तातूंत आमी पार्कींग रेगुलेट करपाक आमी कितें तरी करचें पडटलें. कित्याक पार्कींग शूड नॉट स्पील ऑन द रोड हो आमचो कन्सर्न आसा. आज मेरेन गोंयांत मल्टी लेवल पार्किंग पार्किंगाचे वापर इतलो व्हडलो बरो जायना, लोकांक उदीक संवय जावंक ना. सो मल्टी लेवल पार्किंग हांगा वचप म्हळ्यार कूड बी अ वेस्ट ऑफ मनी. वी डोंट नो, लेट्स थिंक ओवर इट, वी हॅव नॉट टेकन डिसिजन ऑन दिस. बट दीस आर द मेन थिंग. कोंकणी सिनेमा आसा तांचे सदांच एक डिमांड आशिल्लो की आमकां एक एक्सक्लुसीव थिएटर आसचें आनी तांकां आज मेरेन हें आयनॉक्स बिनॉक्स प्रायम टायम तांकां दिनात. सो ताचे खातीर जर आमी हें केलें
that this could be dedicated to Kokani is Goinkarpan. Kal Mukhya Mantri kade ami meeting ghetli, chairman, vice chairman Ravindra Bhavanache ashille. Ye meeting ek ami ashe decide kele aaj bujhun ek kori amu. Anje magir estimates hai jatle, kine korta te ami tumke pudhe apne. It is a process. O pausan ami plan koya da. Paus mala October mein amka time milta. Planning ut korun, tender binder tayar do. Ye mujhe korun ami vice chairman. Vigilance ji metra, vigilance ji asa. हाका रिलेटेड ना ती जाल्ले कामाचे सेकंडली आमी विजिलन्सा चीफ मिनिस्टर कडेन आग्रह करतले की कितें आहा तें बेगीन ताजे सूक्ष्म चलाय हांव म्हणना बंद करा म्हणून पूण कितें आहा तो सूक्ष्म बेगीन लावतलो 10 वर्सां जाली आतां हांव आमदार जावन आतां 6 वर्सां जाली आमी ते तेच पळयतात रविंद्र भवनार आज मेरेन कांयच जावंक ना रविंद्र भवन गेले 5 वर्सां प्रोग्राम करताले पूण जे लोकांक सवलत दितात तांची सवलत कोणें पळयल्या वी आर फाइनली आन्सरेबल टू द पब्लिक मडगावच्या आमचा खबराकार संदीप तुयेकर देशात जीएसटी लागू केल्यावर मंगळारा 1 वर्ष पुराय झाले ते म्हणपाक इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रांगांजात कार्यावळ आयोजित केली 2017 वर्सा मोदी सरकारान जीएसटी नावाचो बदल घडयलो ताचेरूच ही बातमी देशात जीएसटी लागू केल्यावर 2 जुलयाक 1 वर्ष पुराय झाले 2017-18 वर्सा 236 कोटी रुपया कराची येणावळ येतली असे दिशिल्ले मात ते फकत 200 कोटी रुपयाच मिळे जीएसटी इंटग्रेटेड द कंट्री इकॉनॉमिकली लाईक सरदार पटेल इंटग्रेटेड द कंट्री पॉलिटिकली टुडे वी हॅव नो बॉर्डर्स इनफॅक्ट अबॉलिशन ऑफ द चेक पोस्ट इज वन ऑफ द मोस्ट सिग्निफिकंट अचीवमेंट्स ऑफ जीएसटी दॅट इज वाय वी कॅन प्राऊडली कॉल टुडे वी हॅव बिकम वन कंट्री अँड देर इज ओनली वन टॅक्स वेन आय से ओनली वन टॅक्स you may see that still there are so many taxes how we can call it as one tax before gst indirect tax there were 17 taxes and 23 cesses they all integrated together and become one single tax this is all possible mainly because of the political will and the positive attitude expressed by the honorable finance minister and the all ministers in the 29 states rarely do you see such unity amongst people rarely you will see people rallying around together for something perhaps in my childhood I remember the 71 Pakistan war where we fought a war and we won only at that time we become one afterwards we have all our differences but here was one particular reform being introduced being discussed by people from cutting across political lines having their hardened views having their strong positions and yet coming together arriving at a consensus I compliment every political party every political leader who was there and who made it happen पणजीचन व्हिडिओ पत्रकार श्यामचारी गेव्या आणि एक व्यावसायिक विराम विरामा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो गिरडोळे जाल्ले चोरयेक लागून दक्षिण गोंयाक धपकोच बसला पुलिशेन 16 वरां भितर चोराक धरले ती वेगळी केस पूण खासगी गाडी भाड्याक दिल्ली ताची वेगळीच काणी आसा मंगळारा मायणा कुट्टरे पुलिशेन गाडयेच्या धनयाची चौकशी केल्ली तो सांगता ताणें ताची खासगी गाडी एका मनशाक भाड्याक दिल्ली आनी ताणें ती गुन्हेगाराक दिल्ली पळोवया पुराय बातमी आयतारा जाल्ले हे चोरयेंत हात आशिल्ल्या दोगा गुन्हेगारांक कुट्टरे पुलिशेन धरल्यात एकटो मडगांवचो आनी दुसरो परवरीचो भांगर धरून हेर ज्यो वस्तू चोरिल्ल्यो त्यो सगळ्यो वस्तू पुलिशेन परत मेळयल्यात आयकात ते कितें सांगतात ते काल आमी तेंचो रिमांडाक प्रोड्यूस केले तेंकां जे एम सी कोर्टान तेंकां 8 दिसांचो रिमांड दिल्लो आतां ती भांगराची जी उरलेली रिकवरी आसा तिवूय बी जाल्ली आसा सो फूल जो चोरयेचो माल आशिल्लो तो सगळो फूल रिकवर केल्लो आसा आमी तशेंच ती गाडी जी मेळ्ळी तेंचे कडेन आशिल्ली ती GA03P4725 म्हापसा रजिस्ट्रेशनाची गाडी आशिल्ली तेज्या ओनराकूय आयज आमी आपोवन हाडलो तेजो स्टेटमेंट बीन घेवन ते वेरीफाय सगळें केले आसा तो ओनर आसा तो तेंचो म्हापसाचो एक बिजनसमॅन आशिल्लो तेणें ती तेंकां हायराचेर दिल्ली गाडी आतां मुखार आतां 8 दिसांचो रिमांड घेतला म्हणल्यार ते मुखार आतां हे नोटोरियस चोर जाल्ल्या कारणान ते आनी खंयचे इनवॉल्वमेंट बीन आसा तेवूय वटेच्यान आमची इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आमचे SP साहेब अरविंद गांवस DYSP आमचे राजू राव साहेब आनी आमचे PI प्रवीण गोस साहेब सगळे मेळून एक जॉयंट इन्वेस्टिगेशन करतात आनी आमचे साऊथाक नॉर्थाक केसी आसा थंय चोरयेचे तितूनय बी इनवॉल्व आसा जाल्यार ते आमचे आतां इन्वेस्टिगेशन चालू आसा चोरांनी वापरलेली गाडी नंदकुमार आरोलकाराची तो म्हापशेचो
मंगळारा नंदकुमार मायणा कुट्टरे पुलीस स्टेशनार गेलो आनी थंय ताणें ताची बाजू स्पश्ट केली. आयकात ताचें म्हणणें. राती म्हाका हेचेर मॅन पयले न्यूजाचेर, जाल्यार म्हाका कोणी फ्रेंडान म्हाज्या फोन केलो तुजी गाडी म्हणपाक न्यूजार दाखयता म्हणून. तेन्ना म्हाका पयलें जाल्यार म्हाजी गाडी न्यूजार दाखयता. न्यूजार दाखयता सोमतो ताका कॉल केलो आनी तेजेणी म्हजी गाडी घेवन गेलो. तो म्हणपालो ना गाडी म्हाका गॅरेजीन दवरल्या. आनी तेन्ना ताका सोमतोच मागीर ताका तापोवपाक गाडी मारपाक स्टार्ट केल्यो. तूं म्हणलें गाडी म्हणलें गाडी मडगांव पुलीस स्टेशनार आहा, पुलीस स्टेशनार दाखयता म्हणलें न्यूजाचेर. आनी तूं सांगता म्हणलें कोणाक ना आपल्याक खबर ना, मेवण्याक दिल्ली आपूण गाडी म्हणपाकलो. मागीर म्हाजो फोन सुद्दां घेयनालो तो. आतां आज पुलीस स्टेशनार कितें सांगलें? पुलीस स्टेशन तोच सांगलें हांवें तांकां. म्हाजें म्हटलें हांवें गाडी दिल्ली भाड्याक म्हटलें तांकां. म्हाका म्हटलें वळखना तें वळखता, जो मनीस वळखता तो मनीस म्हटलें हांगासर ना, हे भितर आहात चोर कोण हाडल्यात पळय तांकां. ते मागीर तेंच्या कडेन तेणी ताका तेंच्यांनी हेणी तांकां गाडी दिल्ली. आनी ते हेळ्ळी म्हाजे तेणी ते कृष्णा म्हणून तो ड्रायव्हर तो मुवीचेर चलयतालो टँकर बी. तुमी कितें तेचे बरोवन बी घेतले? हय हय, तेजी आय डी बी डी घेवन दिल्ली आसा, सगळ्या पुलिसांक दिल्लेली हांवें. तेंचे नंबर बिंबर म्हाजे कडेन आहा, ते सगळे तांकां नंबर दिले सगळे दिले हांवें तेका सायबा कडेन. कुट्टरेच्यान खबराकार रमेश नायक रावत. हेडलेन सड्यावयल्या कोयर उडोवपाच्या सुवातेवयली संरक्षण वणत परत एक फावट कोसळ्या. पोरू 30 मीटर उबार आशिल्ली वणत कोसळिल्ली, अंदू 35 मीटर. ही संरक्षण वणत परत बांदतले अशें उतर मुरगांव नगरपालिकेन दिला. पोरू ही वणत कोसळिल्ली तेन्ना ती परतून बांदपाक म्हयने लागिल्ले. आतां ती बांदपाक कितलो वेळ लागतलो तो वेळूच सांगतलो. पळोवया पुराय बातमी. पोरूय पावसांत हेडल्यान सड्यार आशिल्ल्या कयराचेर प्रक्रिया करपी प्रकल्पाची संरक्षण वणत कोसळिल्ली. उपरांत ते सुवाते वयलो कयर सकयल देविल्लो अशें थळाव्यांनी सांगले. अधिकाऱ्यांक थंय वणत उबारपाक म्हयने लागिल्ले. आतांय तोच प्रस्न उप्रासला. पोरू 30 मिटराची तर अंदू 35 मिटराची वणत कोसळ्ळ्या आनी दोंगरा वयलो कयर सकयल देंवपाक लागला. हें काम जाता तितले बेगीन करतले अशें मुरगांव पालिका म्हणटा. आमकां एक्चुली सड्याकारांक मोर एवरी इयरची स्टोरी जालेली आसा दॅट एन्टायर गार्बेज लास्ट 15-25 इयर्सची तशीच आसा आनी एवरी इयर कंपाउंड मोडटा. एवरी इयर जो कचरो सगळे जो डर्ट उदक आसा सगळे गटरान दर्यान वता. सो दीज आर अ प्रोसेस. देर इज एब्सोल्युटली म्युनसिपाल्टी धर तूं लोकल MLA ओर तूं खंयचे कोणूच देर नोबडी इज इंट्रस्टेड इन एक्च्युली गेटिंग स्वच्छ भारत. दीस इज ओन्ली लायक यू नो एक सायडीन एक व्हडले व्हडले एड्स दितात की अशें अशें करपाक जाय. एट द एंड एका दारांतलो काडप कचरो आनी खंय तरी एक कडेन उडोवप दॅट इज ओन्ली अ सोल्युशन फॉर अ स्वच्छ भारत नाव. एक्चुली हो गार्बेज आसा भरपूर पयलीं म्हाका दिसता 10-12 वर्सां तो गार्बेज हाडून डंप करता आनी तेजे ते खातीर गार्बेज खातीर आज खूब सगळ्याक आमचे त्रास जाता. आमकां सांगपाची गजाल म्हटल्यार मेन म्हटल्यार फाटले दिसा आमी सुद्दां युनिवर्सिटी घेवन आमी भरपूर थंय विजीट केले, शिवन विजीट केले, आमचे चेअरपर्सन विजीट केले. तेजे उपरांत सुद्दां आज पर्यंत कांय जावंक ना. अशें आसा की आज ते कंपाऊंड पडलेलो आसा, आज तो गार्बेज भायर रस्त्या येवन पडलेलो आसा, आज ते गार्बेजचें उदक जें उदक सांडटात तें उदक धऱ्यान वचपाक लागलो आसा. तो कचरो आसा थंयचो तो कचरो धऱ्यान वचपाक लागला. थंय आमचे भुरगे, आमचे साडेकार, आमचे तेजे कॉलनीचे भुरगे त्या थंय वचून न्हातात. तेजेर आनी कितें इफेक्ट जावपाक शकता तेंचेर भुरग्यांचेर? ते गार्बेजचो इतको व्हडलो हें आसा, ते गार्बेज आनी फाल्यां एक मेजर डिजीज येत जाल्यार आनी तो आमकां सड्यांक त्रास जावपाक शकता. ड्यू टू फायनान्शियल कंडिशन इट वॉज केप्ट पेंडींग. नाव द फंड्स ऑलरेडी कम. प्रोसेस ऑफ टेंडरींग इज वील बी डन इन शॉर्ट डे विथ इन शॉर्टली. जी परिस्थिती आसा ती वी आर ट्राइंग अवर बेस्ट टू कीप इन गूड कंडिशन. सो कंपाऊंड वॉल म्हणून कंपाऊंड वॉलाची एस्टिमेट पोर्टीन फायनान्स कमिशन ऑलरेडी धाडलो आसा. येतले थोड्या दिसांनी आनी वील डू इट. लिचड लिचडाचे आतां टेंपररी कितें तरी काम करपाक जाय. सो आय वील सेंड माय इन्स्पेक्शन टीम देर एन्ड टेक अ कॉल ऑन दॅट. वास्कोच्यान आमचो खबराकार हिरू महाले. राज्यातल्या शेतकारांक उर्बा दिवपाची गरज आसा, ताका लागून मंत्री आनी हेर वावुरप्यांनी फुडार घेवपाक जाय. मंगळारा शेतकी मंत्री विजय सरदेसाय आनी ताच्या वावुरप्यांनी शेत रोयले. राज्यातल्या तरणाट्यांनी शेतां करपाक मुखार सरपाक जाय अशेंय तो म्हणटा. तांत्रीक पद्दतीन शेतां केली जाल्यारच राज्यांत शेतकी मळार उदरगत जातली अशेंय ताचें मत. शिवयोग कृशी म्हणटा ती गोंयांत इस्टेब्लीश जाता. शिवयोग कृशी इज कॉस्मीक फार्मींग. तें एक जें इंटरनॅशनली एक्सेप्टूय जाल्लें आसा आनीक आमच्या देशाची एक स्कीम आहा की परंपरागत कृशी विकास योजना. ही परंपरागत कृशी विकास योजनेच्या खाला हो शिवयोग कृशी म्हणटा तो रिकॉग्नायज्ड मॉडल आहा. हांव फकत शिवयोग कृशीच्या प्रोग्रामाक प्रेजेंट रावला. हें हांव करना. हें शेत तांचें आहा आनी हें तांच्या शेतान ते ट्रेडिशनल मेथडान ते रत्नागिरी रेड म्हणटा तो तांबडो तांदूळ
जो ऑलमोस्ट लायक बासमती पूण तांबडो आसता वो ते पयलेच खेपे गोंयांत रोयतात. जे कितें मेळटा तें सेफ जेवण मेळटा. मजगती येणावळ मंत्री रोहन खंवटेनूय हे बाबतींत ट्विटराचेर ट्विट करून काँग्रेसीचो फुडारी लुईजीन फालेराक आव्हान दिला. शेतीची जागृती करपाक गोंयभर सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांनी सुरू केल्लें आसा. बरी गोश्ट सिद्धेशान जे सुरवात केले रेजिनाल्डान घेतले एक चॅलेंज. रेजिनाल्डान म्हाका चॅलेंज दिली. आतां ही सगळी चॅलेंज जी घेता कितलीशीच वर्सां आमी आमचे सगळे परवरीचे शेतकरी भाव शेतकरीची भयणां घेवन शेतान रावन शेतान काम करीत आसा. नवें कांयच न्ही, फक्त पब्लिसिटी केन्ना करूं नाशिल्ली. आज चॅलेंज दिली, चॅलेंज एक्सेप्ट केली. आतां फुडें काम आसा की आमी आमची चॅलेंज कोणा तरी पास करपाची. परवरच्या वाठारांत सुंदर बरीं शेतां आसा जातूंत वेगळ्या वेगळ्या माध्यमांतल्यान जोत जावं ट्रान्सप्लांटींग मशीन जावं ट्रॅक्टर जावं रोपे लायता आसतना वेगळे वेगळे माध्यम घेवन आमी लायताच. पूण शेतीचें पीक लास्ट 8-10 वर्सां जालें 3-4-5 फाटी चड वाडलें. आनी त्या खातीर शेतकरी भाव शेतकरी भयणां तांचे प्रॉब्लेम अंडरस्टँड कर. कितें शेतान व्हाळ खंय उस्पून जाय आशिल्लें उस्पून दी. नाले खंय बांदपा आयले नाले बांदून दी. खंय तांकां इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन जाय आशिल्लें वॉटर पंप जाय आशिल्लो बांय खणून जाय आशिल्लें नाल्यार फोंड जें आशिल्लें उस्पूंक जाय आशिल्लें. हें सगळें वर्सा वर्सा करीत म्हणून आमी शेतीचें उत्पन्न वर्सा वर्सा वाडयत आसा. गोंयांत शेतकी वेवसाय मुखार काडपाक राशोल सेमिनारीच्या पाद्रींनी सेमिनारी फाटल्यान आशिल्ले जमनीन शेत रोयलें. आमचे आकारणेचे वर्स वर्साची उक्तावणी केल्या. तशेंच आयज व्हडे उमेदीन आमी सगळे आमच्या सेमिनारीच्या शेताची रोपणी करूंक आमी हांगा एकठांय जाल्या. हें काम करतना आमकां सिमरायस्तांक खूब खुशालकाय आनी आनंद भोगता. कित्याक आमचो संबंद आमच्या सृश्टी सोबे आमी ह्या कोणेंतल्यान कोत्ता. तेच भाशेन हे भात पिकोतच आमी ह्या जाग्यार वेगवेगळे तरेच्यो भाजयो रोयता. आनी ही भाजी आमी सिमरायस्त आमच्याच हातांनी रोयता. जशे भेंडे वांयगीं दुदी मिरसांगो सबार तरेच्यो भाजयो आमी रोवन त्यो भाजयो आमी आमच्या जेवणाक वापरता. जेन्ना आमी ते आमच्या हाताचे पीक पळयतच आमकां सगळ्यांक खुशालकाय भोगता. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेकार. आनी इतल्यान ह्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमच्या वॅबसायटीचेरूय पळोवपाक मेळटल्यो. ते खेरीज नव्या खबरां खातीर आमच्या फेसबूक आनी ट्विटर अकावंटाक फॉलो करात. देव बरें करूं.